भोवमुगाळा सर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसुल्लोय आतां आसाय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं एकलो मात्र राजवडकी चलोवन आसाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कुडीचे मतीच्या आत्म्याची दादोसकाय दिलाय. तुका वळखल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता सगळो दीस बसून तुका आयकुची तुजी खुशी जावन आसा. ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां सरस्परा बाप्पा. आमकां सामी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खलतेपणान ती आमी मानून घेवन आमची उरलेली जिणी तुज्या माना खातीर तुज्या महिमे खातीर घडसूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. पूत तुमकां सुडका दिता जाल्यार ती खरी सुडका. पुत्रान न्ही मागे स्वातंत्र्य ನೀಡುವುದಾದರೆ ಅದು ನಿಜವಾದ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ म्हणटात कन्नडांत. जेजू क्रिस्ता ते मोगाळ भावा भयण्यानो जेजू क्रिस्तान बसोवची ती खरी सुडका आपणावंक हांगासर आयिल्ल्या कुशेन आयिल्ल्या देवाच्या भुरग्यांनो. कशी आसात तुमी? इल्लो पावस आयलो वय मू गरमेंतान सुडका मेळ्ळी इल्लीशी वय मू पुरोगी. गरमेंतान सुडका मेळ्ळ्यार पुरोगी. याच्च सुडकेंत आमी जिवंक जाता गी जायना वय मू. ताच्या मुखार सुडका आसा गी ना? कोण दिता ती सुडका? आमी ते कंतार म्हणटा न्ही गी ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ कोणाच्या फाटल्यान वेचें? ब्रदर विक्रमानी आतां सांगलें न्ही गी तुमकां आमकां संपूर्ण वळखातलो एकलो आसा. आमच्या मनांतली चिंत ना लेगून वळखातलो एकलो आसा आनी तोच स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी गेल्या त्या आयतारा गेल्या त्या शनवारा दीस फादर जेरीन ताणें दिल्ल्या देवाचें उतर आमी आयकलां वय मू. नियाळ तुमी आयकलां गी इल्लोसो म्हणे उगडास आसा गी. कसलें देवाचें उतर आमी आयकल्लें? कितें आयकल्लें? तुजें जीवन एक दर्यो जाल्या जाल्यार त्या दर्यांतल्यान वाट करतलो एकलो आसा. दर्यो म्हळ्यार कश्टांची ल्हारां परत्यान परत्यान आयल्यांत जाल्यार तांतल्यान एकलो वाट करतलो तुका तांतल्यान भायर हाडटलो एकलो आसा. तुजें जीवन अरण्य जालां जाल्यार अरण्यांत कितें दूख आनी खंत ती दूख वाडला परत परत दुखीन भरलां जाल्यार त्या दुखींतलो भायर हाडटलो एकलो त्या अरण्यांतलो भायर वाट करतलो एकलो आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो मनशां वरवीं घोड्या वरवीं रथा वरवीं दुस्माना वरवीं तूं शेवटायलाय जाल्यार तांकांय शेवटीतलो एकलो आनी तुका उंच भरतलो एकलो आसा गी ना? कोण तो? जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयण्यानो. स्वामी जेजू क्रिस्त कसल्या अडचणेंत आसल्यार दुखांत आसल्यार खंतीत आसल्यार भायर काडची एक वाट उक्ती करूंक आसताना तुका म्हाका आपोवणें दिलां गी दिवं ना? तुमी ह्या बायबलांतच वाचल्यार धर्मा विशयांत विवर दिल्ले जायते आसात वय मू. शास्त्रांचो विवर दिल्ले जायते आसात. पूण जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका मनशां विशयांत उलोवंक तो आयिल्लो. मनशांची काळजां दादोशी करूंक तो आयिल्लो. मनशांक बरें करूंक तो आयिल्लो मोगाळ भावा भयण्यानो. कोणा विशयांत जेजू क्रिस्त उलयल्लो? आमच्या विशयांत देवाच्या भुरग्यां विशयांत तो उलयला. आज आमी ह्या संवसारांत पळयताना इगर्ज्यो सुरक्षीत आसात, मस्जिद्यो सुरक्षीत आसात, दिवळां सुरक्षीत आसात, पूण मनशांची कुटुंबां मोडोवन गेल्यांत. जेजू क्रिस्त इगर्ज सारकी करूंक येवना, ह्या मंदिर ह्या मस्जिदे सारके दवरूंक येवना. तो कुटुंबां बांदूंक आयिल्लो मोगाळ भावा भयण्यानो. कितें बांदूंक आयला तो? कुटुंबां. सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटुंब बाचाव जातलें. तो तुका आनी म्हाका बांदूंक आयला. दैवीक कुटुंबांत ताजे सांगाता तो बांदूंक म्हणून आयिल्लो. आज संवसारांत इगर्ज्यो सुरक्षीत आसूंक जाय, देवळां सुरक्षीत आसूंक जाय, मस्जिद्यो सुरक्षीत आसूंक जाय. तांचे विरोध कोणी गेल्यार लोक सांबळ जाता. पूण खरेंच देवाची घरां ती सुरक्षीत दवरूंक तो आयला वय की न्ही? आतां आमी जाणाव ह्या संवसारीक जिणेंत तरणाट्या प्रायार आमी जोडिना काम करिना जाल्यार म्हाताऱ्या प्रायार आमी कितें करीचें पडटा? भीक मागचें पडटा वय मू. त्याच प्रमाणे ह्या आत्मीक जिणेंत तशेंच ह्या संवसारांत आसतना जर आमी भावार्थांत सतांत प्रामाणीकपणान जियेना जाल्यार आमी एक दीस सासणीक जिविता खातीर उरची ना मोगाळ भावा भयण्यानो. सतांत भावार्थांत आनी प्रामाणीकपणान जियेल्यार मात्र निमाणे आमी सासणीक जिविता खातीर उरतेले ना जाल्यार आमी खंडीत उठोवंक आमकां जावचें ना. देखून ही संवसारीक जिणी दिला तुका आनी म्हाका देवाक लागीं सरूंक, ताका वळखूंक आनी ताका जाणा जावंक. कित्याक म्हळ्यार आमचे दीस जायते गेले, उरलेले दीस जायते की थोडे.
थोडे दीस आमचे उरल्यात आनी केदोळ पर्यंत उरल्यात म्हूण आमकां कळीत ना. देखून आमकां गर्व नाका, ओडपण नाका, अहंकार नाका. आमी कितलें खालती जाता तितलें आमकां बरें मोगाळ भावा भयणीनो, वय की न्ही? खालतें जाल्यार इतलें आमकां बरें. गेल्या त्या हप्त्यांत हांवें एक स्वामीजीचो ल्हानसो तो व्हिडियो क्लिप आयकलो. एक स्वामीजी उलयता. तो म्हणटा, इंसान तेरी औकात क्या है, ए इंसान तेरी औकात क्या है, एक सफ़ेद चादर म्हणटा, वो भी तू खुद नहीं ओढ़ पाएगा, कोई भी दूसरा आके तुझे ओढ़ना पडेगा म्हणून. आज मनशाचें गर्व न्ही, मनशाचें उतरां कितें, कितली ताची ग्रेस्त काय मोगाळ बाबडीन. तो स्वामीजी म्हणटा, निमाणें तुका आनी म्हाका कितें आसा, धोवें एक चादर, एक लुगाट मात्र, ते आमकां खुद्द ओढून घेवंक जावचें ना, कोणेय येवन ते आमच्या आंगार घालीचें पडटलें. तो म्हणटा. देखून ह्या संवसारांत आमी कितलीं खालतीं जाल्यार उणेंच, कितलीं भोळ्या स्वभावाचीं जाता आमी तितलें उणेंच मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या संवसारांत मनशान 3 फावटी जल्माक येयलें. कितल्या फावटी? 3 फावटी. पहला जन्म माँ बाप से, दूसरा जन्म गुरु से, तीसरा जन्म स्वयं से. जब तक इंसान स्वयं से जन्म नहीं लेता तब तक वो मुक्ति को प्राप्त नहीं करता म्हणटात. आनी स्वयं जल्मोवचें म्हळ्यार वो जल्म आमकां कोण दिता? पवित्र आत्मा आमकां दिता, आमचें जिवीत नवें करता. केदळा दिता? जेजूचो स्वामी, जेजूचो क्रिस्त, तोच तुजो सडवणदार म्हूण तुवें स्विकार करतना हें जिवीत, नवो जल्म पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी हे जल्म तुवें आनी हांवें जोडून घेतला जाल्यार ह्या संवसाराक भिवची गरज बिलकुल ना. पवित्र आत्म्या मुखांतर तुजो आनी म्हजो नवो जल्म जाला. जेजूचो स्वामी सडवणदार म्हूण तुवें स्विकार केलाय, आमी भिवची गरज ना. तुमी सांगा, आमी देवाचें आराधन करी जी, देवाक महिमा दी जी, स्तुती करी जी जाल्यार आमचें तें पयलें कितें जाय जी? पयलीं आमी ह्या संवसारांत सुटाची गी नाका, देवसारांत सुटाची गी नाका. केदोळ पर्यंत सैतानांत संवसारांत आमी सुटाना पळया, आमकां खऱ्या देवाक महिमा दिवंक? कित्याक आमकां गुलामपण आसता, आमकां भिरांत आसता. जेन्ना मोगाळ भावा भयणीनो संवसारांत आनी सैतानांत आमी सोडटा त्या वेळा मात्र आमकां खऱ्या देवाचें आराधन करूंक जाता. नाजाल्यार तुमी हांगा पळया, सगळो लोक हांगा येता गी, संवसाराचो लोक येता गी, सैतानाच्या अधीन आसलो येता गी, कोणें सुडका जोडल्या ती मात्र येतात. कोणाक पवित्र आत्म्यान कितें केलां? सोडयलां ती मात्र येतात. सगळ्यांक येवंक जायना, बांदपास आसात, भिरांत आसा, लज आसा. देखून आज आमी देवाचें उतर आयकुया मोगाळ भावा भयणीनो. क्रिस्ता थावन तुवें सुडका जोडलाय जाल्यार ती खरी सुडका, ह्या विशयांत आमी आयकुया. सिराकाचो बूक ऑफ स्वर 4:20 आनी 8 वळ आमी आयकुया. सिराक चॅप्टर 4:28 कितें म्हणटा? सतपसत मरण पर्यंत झूज आनी सर्वस्पोर तुज्या पक्षान झुजतलो. पोटी खातीर आमकां झुजोवंक पडटा गी. खंय गेल्यार आसा, घरांत आसा, कुटुंबांत आसा, सभेंत आसा, सगळ्या संवसारांत आसा. पूण सता खातीर झूज मांडी जे म्हणटा. सत तुका आनी म्हाका बेश्टें मेळना, देव तुका आनी म्हाका बेश्टोच झुजोवन घेयचें म्हणटा. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी देवाचे राजूळ. आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया आनी देवाचे. फोटीं खातीर दुसरी गरज आसा गी. खंय गेल्यार आसा, धर्माक आसा, पूण सत धर्माक ना. तें तुवें झुजोवन घेवचें मोगाळ भावा भयण्यानो. इस्रायल परजे मदें मयचे उपरांत जोशवाक मुखेली कर्मिसले वय मू. सरेस्परा देवान ताका एक भासावणी केली. मुखार कितले देश आसात पळय, सगळे तुज्या अधीन आसात म्हणलें, तुका दिल्यात म्हणलें. पूण दिल्यात म्हळ्यार ते बेश्टे मेळटात गी. हर एक ताणें झुजोवन घेवचें आसलें, हर एक ताणें झुजोवन घेवचें आसलें आनी आपणाचें करूंक आसलें. ओडोलिया ब्रदरान सांगलें, देवान जायतें करून दवरलां, पूण आमी पळयल्लें थोडेंच, आमी बगल्लें थोडेंच. केदळ आमकां मेळटा? आमी झुजिल्ल्या तितलें, सतांत रावल्ल्या तितलें आमकां तें बरेंपण भोगता आनी मेळटा. आमी आमचें करून घेवंक जाता, नाजाल्यार जायना. तुमी जाणात ह्या संवसारांत कोर्ट आसा, जैल आसा, पुलीस स्टेशन आसात वय मू. ती आमच्या खातीर गी न्हय. कोण देवाक वळखनात पळय आनी पोटींत जीवन आसात पळय तांचे खातीर ती, आमच्या खातीर करूंक ना. आमचे खातीर कितें? इगर्ज आसा, रेतीर मंदिर आसात, पळया मागण्याची हॉलां आसात. ही कोणा खातीर केल्यान? ही देवाच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या खातीर. आमकां कोर्टांत जैलांत घालीचें म्हण आसा गी. एक ल्हान चूक केल्या ती लजच आमकां पावता ती वळखोंक मोगाळ भाव भयणीनो. कोर्टांत जैलांत घालीचें म्हणून ना.
तुम्ही जाणात की पहिल्याची हिंदी फिल्मां या कन्नडा फिल्मां तुम्ही पळयल्यान जाल्यार त्या म्हालगड्या मनशांक एक वायट खबर या फोटींची खबर कोणी सांगल्या कडल्या ऐकल्या कडल्या तांकां कितें जातलें अटॅक येतले आनी ती अंतरतली एक वायट खबर ऐकल्या तक्षण आतां तो मनोभाव आसा की आतां खबर आयकूंची सोडा कितलें वायट केल्यार ताका दुखी बघना ताच्या अंतस्कान कितें जाला हां दड्डें जाला मोरण गेला ह्या संवसारांत वायट खुद्द केल्यार ताका कांयच बघना देखून सत मोगाळ भावा भयण्यानो आमचें तें आसा गी ना आमचे संगत आसा गी ना आतां तुमी हांगा जायत्यो स्त्रियो आसात वय मू तुमचे दादले दिसपडटें काम करून पयशे हाडटात या म्हयन्याचो काम कर सांबाळ हाडटात वय मू तो सांबाळ तुमच्या हातान दिताना तुमी स्त्रियांनी कितें करीचे पयल्या दादल्याक विचारीचे हे पयशे तुज्या घामाचे गी कश्टाचे गी या कोणाक लुटून हाडलाय गी म्हणून लुटून हाडलाय जाल्यार ह्या कुटुंबाच्या खर्चा खातीर तूं दिनाका म्हूण तुमी सांगाचे मोगाळ भावा भयण्यानो स्वताचे जाल्यार मात्र घेया इले उणें असल्यार ओडना कित्याक सत मात्र तुका नेमका राखता सत मात्र तुका नेमका सांबाळटा फटीचें कितलें जाल्यार तें आमकां सांबाळूंक तें जायना मोगाळ भावा भयण्यानो हिंदीन एक बरें उतार आसा दूसरे को धोखा देकर पुण्य का काम करेगा तो पुण्य उसी को मिलेगा जिसे आपने धोखा दिया हुआ है फोटी मारन हेरांक अन्याय करणं दुडू हाडताय आनी बरें कामां करताय जाल्यार तें पूण कोणाक मेळटा कोणाक तुवें फोटी मारलाय पळय ताकाच मेळटा वाटतं तुका आनी म्हाका मेळना देखून न्यायनितीचें कितें आसा तें मात्र आमी स्वताचें जिवीत आसा तें मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो आमकां देवाचें उदक रक्ता गिराकाना सत आमकां रक्ता गिराकाना सतान आमी जियेतना कोण आमच्या पक्षान आसा खंय जेजू आमच्या पक्षान आसा खंय जेजू आमच्या पक्षान झुजता खंय आमी झुजची गरज आसा गी बिलकूल ना तुम्ही दाखल्या खातीर तुमकां स्त्रियांक हांव एक दाखलो दिता आतां तुमी एक राती 11:30 11:30 वरार बरें कर न्हेसोवन हातांत गळ्यांत बरन भांगार घालन एका रोडा सायडीर तुमी चलोवन वसा तुमचे फाटल्यान कितले दादले पडटले कितलीं कारां तुमच्या फाटल्यान पडोवन सुतू घालतले पळया ताज्या बदलाक आनी एक दिसा त्याच वेळार रातीक सादें वस्तूर न्हेसोवन हातांत पवित्र बायबल घेवन तुमी वसा कोण तुमच्या फाटल्यान येतात गी पळया तो बायबल कसो तुमकां घरा सुरक्षीत हाडटा आनी पावयता पळया पावयता की पावयना सत तुका आनी म्हाका राखता सत तुका आनी म्हाका सांबाळता मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आज तुवें आनी आमी कशें जिवंक जाय म्हणटा सत म्हणल्यार कोण जेजू म्हणल्यार सत आत्मो म्हणल्यार कोण जेजू म्हणल्यार आत्मो सती आत्मो जेजूय आत्मो आत्म्यान आनी सतान आमी आराधन करीचें म्हणटा वय मो सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नीतीच्या सूर्या परत वाचबे ते उतारे सतापासत मरण पर्यंत झुज आणि सर्वेस्पर तुझ्या पक्षान झुजतलो सर्वेस्पर तुझ्या आनी म्हज्या पक्षान झुजाचे जाल्यार आमच्यालें कितें आसूंक जाय सत आसूंक जाय जेजू आसूंक जाय नीत आसूंक जाय प्रामाणीकपण आसूंक जाय मोगाळ बाबा भयणानो ते दाडा आमी ह्या संवसारांत कितेंय करता आमकां भिरांत आमकां भिवची गरज ना ते सतच आमकां राखता देवूच आमकां राखता देवूच आमच्या सांगाता येता कितले कडेन देवाचे प्रवाद आसात न्ही की हांवूच तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी तुजी वाट कितें करतलो समासम करतलो म्हणून आमी सतांची येतना देव आमच्या मुखल्यान वेता देवदूत आमच्या मुखल्यान वेतात आमकां भिरांत आमकां खंत ना देखून आमच्या जिणयेंत कितलें सत आसा आमच्या कुटुंबांत कितलें सत आसा आमच्या सभेंत कितलें सत आसा हें आमकां कळटा पूण संवसारांत आमी पळोवंक गेल्यार सत आसा गी ना ह्या संवसारांत पळया मोगाळ भावा भयण्यानो कसलो संवसार येवन आसा चलोवन आसा आमच्या दोळ्या मुखार आसा खंय गेल्यार पोटी खंयच्यान ती पोटी सर्वांत ती पोटी आतां खाणा जेवणांत वरेक तें पोटी रिगला वय मू आमी मोल दिवन हाडचे वस्तू वरेक कितें सताच्यो आसात गी तांतूय कॅमिकल तांतूय आनी कितें कितें ताणें मेळोवन दवरला खंय गेल्यार पोटी पूण हे देवाचें उदार कितलें परगट जाता कितलें आमी आयकता कितलें आमी जाणा जाता तितलें आमी सतान भरता गी भरना सत आमकां मागीर राखता गी राखना सांबाळटा गी सांबाळना सांबाळता मोगाळ भावा भयण्यानो देखून मुखार आमी वाचया उगडापणाचो बूक अवस्वर 22:11 वळ पयलें वाच रेवलेशन चॅप्टर 22:11 आमी पयलें आयकोवया वायट आदारतलो आनीकी वायटच सादारू कोण वायट आदारता तो आनीकी वायटच सादारू खोटेपणाच्या उंबरांत लोळतलो कोणी खोटेपणाच्या उंबरांत लोळोन आसा जाल्यार आनीकी
त्या उंबरांत लोळो नासूं तो आणखी त्या उंबरांत लोळो नासून दी बरे सालीसो पण बऱ्या सालीसो बरे सालींत आनीकी फुडें सरूं बऱ्या सालींत आनीकी फुडें सरू आनी बागेवंत जिणी जी येतलो आहा. बागेवंत जिणयेन आनीकी वृद्धी जावं सगळ्यांनी ऐकलें गे देवाचे उतारी देव तुका आनी म्हाका वायट करूंक परमिशन दिते आसा गे हांगा सारकें चिंतून घे देवाचे उतर तुमी दुसऱ्या अर्थान घेनाकात वायट करतलो आनीकी वायट दारू खोटेपणाच्या उंबरांत लोळतलो आनीकी खोटेपणाच्या उंबरांत लोळोवन दी म्हण देव आमकां वायट करूंक परमिशन दिते आसा गे परमिशन दिते ना कितें सांगते आसा देव आमकां तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या भोवारी तुवें पळयल्यार कोण आसात पटी मारतेलीं आसात वायट करतेलीं आसात न्ही देवाच्या उतरा विरोध चलतेलीं जी येतेलीं आसात गिनात आमच्या दोळ्या मुखार आसात पूण तुवें तांकां पळोवंक वायट करतल्याक तुवें पळोवंक ना खोटेपण आदारतल्याक तुवें पळोवंक ना तूं बऱ्या सालीचो मू तुवें कितें करीची बऱ्या सालींतच तुवें मुखार सराची देखून वायट करतलो वायट करून दी म्हळ्यार पटी मारतल्यान आणखी पटी मारूंक देव सांगना व्यभिचार करतल्याक आणखी व्यभिचार कर म्हूण देव सांगना अन्याय करतल्याक आणखी अन्याय कर म्हूण देव सांगना बगार तुज्या दोळ्या मुखार तूं पळयते आसाय पूण तांचें तुवें पळोवचें न्हय तांकां तुवें आयकोवचें या तो करता ती करता म्हण तुवें करचें न्हय मुगळ बाबा भयण्यानो एक एक फुडें आमच्या मनांत चिंताप येता अळी तो सेवेंत आसा अळी तो मागण्यांत आसा अळी तो सुवार्ता परगट करता तो तशें करता म्हणून तुवें तशें करचें न्हय मुगळ बाबा भयण्यानो करतल्यांक करूंक सोडा तो कितें जियेता ताका जियोंक सोड ताजी तूं परवा करिना काय कन्नडांत म्हणटात न्ही सज्जनरू सज्ज नडतेयल्ले ಮುಂದುವರೆಯಲಿ म्हणटात तूं पवित्र जाल्यार त्या पवित्रपणांत मुखार सर तूं भाग्यवंत जिणी जियोंक सुरू केल्यार जाल्यार कितें करचें त्या भाग्यवंत जिणेंत तुवें मुखार सराचें सत तूं जाणा जालें जाल्यार तुवें त्या सतांतच तुज्या उजव्याक बसला दाव्याक बसला ताका पळयनाका एक एक फुडें आमच्या मोतीन जाता अळे ती भाव तो भाव कळनासतना रेतीक घेता ती भयण कळनासतना रेतीक घेता पूण तांची जिणी पळय तूं पळोवंक वचनाका हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां जायत्या पडी सांगलां तुजो घोव कोण तुजी बायल कोण तुजी शेजारी कोण आमी सांगची गरज आसा गी देवा कळीत आसा गी ना तो हर एकल्याचें अंतस्करण जाणा मात्र न्हय तांच्या तांच्या करण्या प्रमाणे तो तांकां मुखली वळयका फारीक करतलो म्हणटा 12वी वळवास पळय हांव बेगीनच येतलो आनी येताना हर एकल्याक ताज्या ताज्या करण्या प्रमाणे फावो असलेलें इनाम हाडतलो हांगा जेजू कारण दिवन सांगता ताणें कारण दिलां कित्याक तुवें बरें आदारीचे कित्याक तुवें पवित्रपणान जियेची ताजें कारण दिलां कारण कितें हांव बेगीनच हांव येवचो आसा म्हणजे तुजो आनी म्हजो काळ मोठो आसा हांगा तो येवचो आसा कारण दिता विथ प्रूफ तो सांगता आसा तुका आनी म्हाका बरें आदारी जेय बरें जिये जेय बरें करी जेय पवित्रपणान जिये जेय मोगळ बाबा भयण्यानो ह्या खातीर तुका आनी म्हाका आज विंचून काडला मात न्हय ताणें आपोवनी हाडलां कारण दिवंक सांगता कसलें कारण जेजू क्रिस्तान येवचो वेळ लागीं पावला देखून मोगाळ भावा भयणीनो बरें आदारतलो बरें आदारून चोसून दी एक एक फावटी आमकां कितें भोगता पळया संवसारांत कसलो लोक आसा म्हूण तुमी जाणात कितल्या फावटी देवाचे उतर आयकल्यार कितल्या देवाच्या सेवकान ताका समजयल्यार आपूण जिणी बदली ना आपूण मन बदली ना जुदासा बरी मन घट्ट केल्लीं आसात गी नात हांव म्हज्या वायटांतच जियेतलो म्हाका कितें खुशी आसा तेंच करतलो करतली म्हूण जियेतेलीं आसात तसल्यांक तुमी पळयनाकात म्हणटा देवाचें उतर तसल्यांचेर ध्यान दवरनाकात म्हणटा आनी एक उतर तुमी जाणा जाया तूं मागणें करताय रितीर करताय देवाचें उतर वाचताय ह्या सुवार्ता परगट करताय जर हें तुज्या मोतींत उतार ना वेळ सोम्यांचो जाला तो येवचो आसा म्हणजे तुज्या मोतींत नासतना हें पुरा करताय जाल्यार हें व्यर्थ जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यानो ह्या सुवार्तेचो ह्या बऱ्या कामाचो प्रतिफळ कितें सोमी बेगीनच येवचो आसा हें मोतींत दवरून करताय जाल्यार मात्र ताका अर्थ आसा सोमी येवचो ना म्हणून तुज्या चिंतपा प्रकार तुज्या वेळा प्रकार करताय जाल्यार ताका कांयच अर्थ ना आज रेतेरी कित्याक आयलाय सोमी बेगीनच येवचो आसा हांवें पवित्र जायचे ताज्या सांगता म्हाका वचूंक आसा देखून आयलाय म्हणचे मोती तुज्यान म्हज्या आसूंक जाय ह्या खातीर देव तुका आनी म्हाका सत्राय दिता पूण तुमी जाणात सैतान बारीक चतुर वय मू देवून सर बारीक चतीर तितल्या सलीसान तो तुका सोडता गी ह्या संवसारांत देवाक जाणा जावंक सत जाणा जावंक ते सत पाळूंक आयकलाय जावंक पुरो पाळूंक सोडता गी तो जिवंक सोडता गी तो तितल्या सलीसार सोडिना हाज्या पयलीं हांवें एका शिकवण्यान सांगिल्लें तुका आनी म्हाका 70-80 वर्सां वय मू सैतानाची कितलीं वर्सां जालीं
6,000 वर्सां 6,000 years ताका एक्सपिरियन्स आसा. कसले एक्सपिरियन्स आसा? ताका नाडूंक, ताका दोसूंक, ताका सतातान पयस करूंक, ताका देवातान पयस करूंक, ताजे ते वायट जिणी जिवन देवातान पयस करूंक ताका एक्सपिरियन्स बरें आसा. आसा की ना? तुजी प्राय कितली? ताजी प्राय कितली? चड माहीत ताका आसा. 2 Corinthians chapter 4:4 तुमी आयका कितें म्हणटा पळया. कोरिंथकारांक बरयलें 2 15 4 ओळ 4 तितल्या सलिसान तो तुका म्हाका 7 जाणां जावंक सोडिना. जाणां जाल्यार ते मानून घेवंक सोडिना, मानून घेतल्यार तो जिवंक सोडिना. तो आयका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयना म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. कन्नडांत बरें सांगतात, ಸೈತಾನನು ಮನೋನೇತ್ರಗಳನ್ನು ಕುರುಡು ಮಾಡುತ್ತಾನೆ, ಸತ್ಯವನ್ನು ಮರೆಮಾಚುತ್ತಾನೆ म्हणून. ಏನು ಕುರುಡು ಮಾಡುತ್ತಾನೆ? ನಮ್ಮ ಮನೋನೇತ್ರಗಳನ್ನು ಕುರುಡು ಮಾಡಿ सत्याವನ್ನು मरेमाचुತ್ತಾನೆ म्हणतात. आमच्या अंतस्करणाचे डोळे कितें करता? तो कुड्डे करता आणि सत तुजे तर म्हजे तर लिपयता. हांगा रेतीरी खायल्या उपरांत तो 7 जाणां जाण्यातल्या बरी करता. तितलो चतूर आसा तो. आमचें मन खंय म्हणे होर्न, आमचें ध्यान खंय म्हणे होर्न, आमकां कितें म्हणे मोतींत हाडना हांगा आयकनातल्या बरी तो करता. तितलो चतूर तो. जायत्या पटी पाद्र्याक सांगता न्ही की एक पटी वस्ते रितीर खरा आनी ही खरी सुडका कितें म्हूण जाणा जाया. तो तितल्या सलिसार तुका आनी म्हाका सोडचो न्हय मोगाळ भावा भयणानो. तितल्या सलिसार तो देवाक जाणा जावंक दिना. जाणा जाल्यार त्या सतान जिवंक दिना. जुदास कितली वर्सां जेजू सांगता आसलो? 3.5 वर्सां आसून ताका पराधीन करता म्हणटा आनी घट्ट मनांत निचेव केल्लो म्हणटा. आपूण कितें कुशी व्हरता तेंच हांव करता, सोम्याचे कुशे केरनाय खालती मन घालना म्हणटा निर्धार केल्लो. आमचे मध्ये थोडी आसात म्हजी कुशीच करता. हांव म्हजी कुशी सोडिना, सांडिना. कितली वर्सां आयकून दी, कितली सुवार्ता प्रगट करून दी, कांयच फरक पडना. कोणाचें काम? ताजें काम. तो मन बदलूंक दिना. तो 7 जाणां जावंक दिना. 7 तुजो कमर बांद जावंक तो सोडिना. आज आमी मागण्या घेता, रितीरी घेता, सुवार्ता आयकता. आज हें खचित तुका जाय. हांव सुटलां गी ताज्या हातांतलो. म्हजें मन ताज्या हातांतलें सुटलां गी. म्हजी कुडीचें गुलामपणांतलो हांव सुटलां गी. खरेंच जेजूचो समी म्हणून हांवें स्विकार केला गी आनी ताज्या हर एका गुलामपणांतल्यान म्हाका सुटका मेळ्ळा गी म्हणून चिंतूंक आसा तुवें आनी हांवें. कित्याक सुटका मेळ्ळा जाल्यार आमी ताजीं कामां करिना. ह्या ताणें आमचेर अधिकार चलोवंक मागीर जायना. संपूर्ण सत्वें स्विकार करतना ताजो अधिकारी ना, ताजें गुलामपणी तुका आनी म्हाका ना. पूण तो देवाच्या भुरग्यांक तितल्या सलिसार सोडिना मोगाळ भावा भयणानो. देखून आमची अंतस्करणाची मनां दाड्डी करता. कशें दाड्डी करता? बरो संवसार दाखयता. पळय पळय, भोवंक वच, मजा कर, खाणा जेवणां खा. वस्ते रितीरी हांगा पाद्र्याबान देवाची दर दिवंक धरल्यार उबे रावला पळय, एकच तांचो गळो धरता, एकच घडी घडी लायट वयता. कितें म्हणे जाता? कितें म्हणे तो अडकळी हाडयता. आनी हांगा बसलो कोण ते जनरेटर ते काम करूंक बसला पळय, तो उठोंकूच उठना. तो मोनो जावन हांगा आत्ता बसता. पाद्र्याबान सांगायचें उठ सायब वच, बंद जाला म्हणून. म्हळ्यार ताकाय तो थंयच बसयता, उठोन वचोंक दिना. ताजी कामां तशींच. खंय तरी डिस्टर्बन्सान डिस्ट्रॅक्ट करून तुजें आनी म्हजें मन खंय व्हरता तो भायर. परत वाच ती वळ, परत वाच. ती सुडका तुवें आनी हांवें जोडी जे मोगाळ भावा भयणानो. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयना म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. सुवार्थेचो उजवाड कोण? सोमी. सुवार्थेचें सत कोण? सोमी. सुवार्थेचे आशीर्वाद कोण? सोमी. आब्रामाचे संततीक म्हळ्यार आशीर्वाद कोण? तोच सोमी. आख्खा तुमी जाणा जावन वचो. दुसऱ्याक कोणायकी जाणा जाया, दुसऱ्याक कोणायकी स्तुती गितां गाया, दुसऱ्याक कोणायकी महिमा दिया, कांय ताका प्रॉब्लेम ना. पहिल्या शतमानांत जेजू क्रिस्ताच्या शिसांक न्ही त्या धर्म मुखेल्यांनी पारिजेवांनी कितें सांगलें? जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एक प्रवाद करी नाकात. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एक शिकोवण दिनाकात. दुसऱ्या कोणाच्या नांवान दिल्यार काय आमकां प्रॉब्लेम ना म्हणटात ते. कित्याक सुटका कोणाच्या नांवांत आसा? जेजूच्या नांवान मात्र सुटका आसा. ती जोडूंक नजो. बंधन गुलामपण मोडटा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें ताणें जोडूंक नजो. ताच्या नांवान एक उलय नाकात. मागीर कोणाच्या नांवान उलया म्हणटा तांकां फुल्ल परमिशन दिल्लें. काम कोणाचें? आजें. 7 जाणां जावंक नजो. 7 तुका आनी म्हाका कळीत जावंक नजो. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, कोण देवाचे आसा ते भियेतात गी? देवाची भियेतात गी? ना. इसाया प्रवादीचो बुक वचोन 40 आनी 3 21 वळायका. जर तुका सुटका मेळ्ळा, तुका सोडयलां, त्या गुलामपणांतलो सुटलाय जाल्यार आमी खऱ्या देवाची मात्र स्तुती करता म्हणटा. जी परजा हांवें म्हजे पसत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडतली. सगळी न्हय. जी परजा हांवें म्हजे खातीरच म्हूण आसलेली थोडी आसात म्हणटा सरेस्पर देव.
देवान एक परजेक विंचून काडलो न्ही खंयची परजा देवान विंचल्ली इज्रायल परजा जायते परजा आसले वय मू तातूंत ती बरी म्हूण ताणें विंचून काडलें गी ना या अगणीत सैन्य म्हूण ताणें विंचून काडलें गी ना ह्या परजेतून म्हाका महिमा जायची म्हाका स्तुती आराधन जायचे म्हणच्या खातीर ताणें विंचून काडिल्लें आमकां ताणें विंचून काडलां गी काडूं ना ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच ताणें विंचून काडला वय मू कित्या खातीर विंचून काडला आमच्या तावन ताका कितें जायची महिमा जायची स्तुती जायची आराधन जायची गेल्या त्या हप्त्यान ती फादर जेरीन सांगला सनवराच्या शिकवणेंत ताणी सांगलां तुका कांय काम ना जाल्यार एक काम कर ताची स्तुती करचें काम कर म्हणलां कितें करीची खंयचेंय काम तुका ना जाल्यार एक काम कर ताची स्तुती करचें काम कर हे दोळ पर्यंत पडा ना जाल्यार आशिर्वाद तुजेर पडटले म्हणलां की म्हणून ना हां आमी गेल्या त्या सनवारा ते कंतात महिमे अरसने निन्न आत्मदि आराधिಸುವೆ परलोक राज्यने निन्न नित्य बरे शब्द वय मू महिमे अरसनु नीनु परलोक राज्यनु हे तुका खचित जाला गी महिमेचो राय तोच जेजू आनी सर्गाचो राय धनी तोच जेजू म्हण तुका खात्री जाला गी ताजे म्हणे कोणच ना म्हण तुका खात्री जाला गी त्या दळा मात्र तुजी स्तुती देवाक मानू आता तो म्हण खात्री जायची ना जाल्यार वडोद बाबान सांगलें न्ही गी कुरीस आयल्यार सायबिणीची इमाज आयल्यार आनी कोणी सांत आयल्यार ताका खात्री ना ती सायबीण देवगी तो सांत देवगी तो मोदी देवगी म्हणटा खात्री ना कोणायकी नमस्कार देखून देवांगा स्पेशली म्हणटा मोजी आसात तांकां म्हजे खातीर रचला आनी ती म्हजी स्तुती करतली म्हणून ताजी जाल्यार मात्र जाता मोगाळ भावा भयणीनो ना जाल्यार आमी करूंक जायना ना जाल्यार आमकां करूंक आमकां खात्री जायची खात्री तोच समी तोच सोडवणदार ताणेंच म्हाका सोडयला ताजे लागींच म्हाका वचूंक आसा दुसरो कोणी ना ही खात्री जाल्या गी तुका ही सोडुका तुका मेळ्ळ्या गी आनी कोणी ताजे शिवाय दुसरो कोणी ना खंयचेय धर्म ना खंयची जात ना तो एकलोच मोगाळ भावा भयण्यानो हो सगळो संवसार कोणे रचला ही पुरा रचना कितें आसा कोणे रचला पुरा कोणाचें पळय देवाचें उतर कितें म्हणटा 1 John chapter 5 verse 19 आयकुया देवाचें उतर कितें म्हणटा जो आमचें पयलें पत्र वाचून 5:19 वळो वाचया सगळो संवसारच सैतानाचे पदवे काल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव हो संवसार रचला कोणे ही रचना पुरा कोणे रचल्यांत गुडे दोंगर पर्वत या मनीस या मनशां पुरा रचला कोणे पूण पळया रचला ताणें पदवी कोणाची चलता सैतान काय रचल्लें आसा गी कांय रचल्लें ना ताणें एक नंबर कब्जा केला कितें केला कब्जा केला दरोडे केला म्हणटात पळया लुटला या भितर गेला म्हणटात पळया कशें भितर घेतला देवाच्या भुरग्यांक ताणें मोस केला ओ निजायकी अधिकार कोणाक दिल्लो देवान ताज्या भुरग्यांक दिल्लो ह्या भुरग्यांक फटोवन फसोवन तो अधिकार ताणें कितें घेतला आपणाच्या हातान घेतला ती पदवी कोणाच्या हातान घेतला ताज्या हातान घेतला गेले त्या सनवाराच्या शिकवण्यात फादर जेरीन बरो एक दाखलो दिलो देवसाराचें काम कितें गी म्हणून तो पयलें देवाच्या सेवकांक नाडटा म्हणून कोणाक नाडटा तो संवसाराच्या लोकांक हातलोंक वचना तुमी एक चीज दिवन आयका संवसारांत कोण ताजी खुशी करना आसत पळय तांकां तो नाडूंक दोसूंक वचना ताणें नाडचें देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या सेवकांक कशें नाडटा गी म्हणल्यार पयलें तो देवाच्या सेवकांक नाडटा बुलयता देवा तावनी पयस करता आनी देवाच्या लोकां तावनी परजे तावनी पयस करता ताका विणगो करता मागीर तो आसता हें देवसाराचें काम पयलें कितें करता देवा तावनी पयस करता मागीर कितें करता मनशां तावन भावार्थी लोकां तावनी पयस करता ताका कांयच आदार नातल्या बरी कर न एक सुरो कर मागीर तो आसता हें ताजें काम ह्या बायबलांत बरें धाकले आसात सावलो राय आसा वय मू सावलो रायाक रचल्लें कोणें देवान तेका पवित्र आत्म्याचो अभिशेक करन राय केलें विंचून काडिल्लें कोणें देवान ताका अधिकार दिल्लो कोणें देवान पूण देवसार कितें करता ताजो एक खोटो आत्मा अशुद्ध आत्मा ताज्या भितर इगोवन ताजी कामां करून ताजी पदवी चलोवन देवा तावन सगळें पयस करन होगडोवच्या बरी ताका करिना गी तो कुटाम होगडयलें राजवडकी होगडयली ताजी पदवी होगडयली देवाचो संबंद ताणें होगडोवच्या बरी करता काम देवसाराचें अशें करता तो देवाच्या सेवकांक तो सगळ्यांक नाडिना सगळ्यांक तो दोशी ना देवाचे उपदेश पाळटल्यांक आनी जेजू क्रिस्ताक साक्ष दितल्यांचेर मात्र ताजें झूज मोगाळ भावा भयण्यानो हर एकल्यांक तो दोसूंक येना
कोणे आमी देखून आमी ताजी सेवकां म्हणटलीं ताज्या भुरगीं म्हणटले आनी आमी कशें रावोंक जाय आमी सत्रायेन रावोंक जाय तुवें कितें सांगूंक जाय जाणा आमी सैताना हो संवसार तुजो न्ही तो म्हज्या बापायन रचल्लो हांगा कितें दिसता पळय सैताना तें तुजें तें म्हज्या बापायचें कोणाचें म्हज्या बापायन रचल्लें सैतानाचें कांय ना ताजें एकच आसचें नाडचें मात्र ताजें पूण तूं आनी हांव भावार्थांत आसल्यार तें नाडूंक कितें ताणें जाता गी तेंय ताणें जायना कितेंय करूंक जायना ताणें हो भावार्थ आयकून हें सत जाणा जावन आमी तातूंत जी येताना ताजो अधिकार आमचेर ना मोगळ भावा भयणानो म्हणटा न्ही की देवाचो उदार परत्यान वास सगळो संवसारच सैतानाचे पदवेकाल आसा ताजे पदवेकाल आसा जाल्यार तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणा आमी ताज्या हातांत आसा मोगळ भावण आमी भिवची गरज आमी ताज्या हातांत आसा सुरक्षीत आसा देखून आमी म्हणटा न्ही म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय ताज्या हातांत आसलेल्यांक तो राखता पोसता आनी सांबाळता आनी सोडयता आमी भिवची गरज ना मोगळा बाबडीनो आतां ताज्या हातांतली आमी सुटाची ताजी पदवी आमचेर चलोवंक नजो जाल्यार कोणा लागीं हें साध्य जेजू लागीं मात्र साध्य आनीकी कोणी ताज्या हातांत आसा जाल्यार कोणें सुटयची जुवांव चोवंजेल वस्वर 8:30 आनी 6 आमी आयकोव्या जेजू म्हणटा पूत तुमकां सुडका दिता जाल्यार ती मात्र खरी सुडका आनी तो हाडता म्हणटा भायर जॉन चॅप्टर 8:36 वाच देखून पूत तुमकां सुडका दीत जाल्यार पूत म्हणजे जेजू क्रिस्त तुमकां सुडका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुडका मेळटली खरी सुडका आमकां कोण दिता जेजू दिता मोगळा भावडीनो पळया एक पडी जेजू तुका न्ही म्हाका सोडयता जाल्यार परत्यान कोणेय तुका न्ही म्हाका गुलामपणान घालूंक जायना तो एक पडी सोडयता सुडका दिता जाल्यार परत्यान कोणेय गुलामपणान घालूंक जाता गी सांगा न्ही पळया तुमकां एक सवाल विचारता हांव शास्त्री आनी फारीजी जेजू क्रिस्ताच्या काळार आसले वय मू तांचो व्हडलो दुस्मान कोण शास्त्र्यांचो आनी फारीजींचो व्हडलो दुस्मान कोण जेजू वय मू डावट आसा गी तोच व्हडलो दुस्मान तांचो कित्याक तो दुस्मान सांगा कित्याक म्हळ्यार तांकां तो बेश्टयतलो तांकां तिदवितलो आनी तांची चुकी तो तुमचे व्हडले दुस्मान कोण सांगा कोण तुमचो चुकी दाखोवन दिता पळया तोच व्हडलो दुस्मान आनी दुसरे कोणी दुस्मान कोणाय की हेरांक की बोट दाखोवन शिकोवन दिताना कितें म्हणटा तो बारी बरें दिलें ब्रदरान बरें दिलें म्हणटा तुका खुद्द दिताना तुका खुद्द दिताना खरी सुडका म्हळ्यार कितें तुमी जाणात की मोगळ भाव भयणानो आतां इंडिव्हिज्युअली आमी आमची पथकां वळखून घेता वय मू आमी मागणें करतना सोमी हांव चुकोवन पडलां बक्षी म्हूण आमी मागता वय मू खरी सुडका म्हळ्यार कितें जाणात की पब्लिकली आतां इतलो लोक आसा इतल्या लोकां मुखार हांव तुजी चूक जाणा दाखोवन दिता तूं वळखाताय की ही खरी सुडका लोकां मुखार ह्या सभे मुखार ह्या सगळ्या संवसारा मुखार तुजी चूक दाखोवन दिल्यार तुवें वळखून त्या गुलामपणांतलें कितें जायची भायर येयची ही खरी सुडका आज इंडिव्हिज्युअली पुरा वळखतात पूण जनरली दाखोवन दिताना आमी सैताना बरी जावन नजो न्ही सैतान कितें देव आसा म्हूण चिंता तशें लोक जायतो सांगा देव एक आसा म्हूण चिंता पूण सैतानी खाली चिंता गी ताका सारकें गोत्ता आसा खरो देव कोण म्हण ताका कळीत ना गी तुमचो परमोन्नत देवाचो पूत म्हण ताका सरपट नासलो गी ताका खरी करेक्ट वळख आसा ताका जनरली ना तो सारको वळखता आतां दुस्मानी आसात इश्टी आसात वय मू तुमी सांगा दुस्मान कोण इश्ट कोण विचारल्यार हांवें कितें म्हणटात पळया तुजे सांगात आसुनूच तुका घात करता तर ताजे ततलो व्हडलो दुस्मान कोणीय ना पूण तुजी चूक तुजे मुखार उक्त्यान दाखोवन दिता ताजे परस व्हडलो तुजो इश्ट कोणी समजलें मग दुस्मान कोण आतां तुजे सांगाता रावन तुका घात करता तर ताजे परस व्हडलो दुस्मान कोणी ना आनी तुजी चूक मुखार मुखार दाखोवन दिता ताजे परस व्हडलो तुजो इश्ट कोणी ना मुगाळ भावा भयणानो हांगा जेजू तांची चुकी दाखोवन दितना शास्त्रांच्यो फारीजेवांच्यो चुकी दाखोवन दितना ते वळखूंक तयार आसनात आनी हेच मोगाळ बाबड्या सुटका मेळनासलेले तुजी चूक दाखोवन दितना उक्त्यान दाखोवन दितना तूं स्विकार करिना तर तुका आणखी सुटका तूं आणखी गुलामपणांत आसा आणखी बंदपासांत आसाय आज हांव ह्या जाग्यार कित्याक पावला म्हळ्यार फादर जेरीन हांणी जायत्या वर्सां म्हज्यो कितल्यो चुकी आहात पळय पुरो दाखोवन दिल्यात आनी उक्त्यान दाखोवन दिल्यात सगळे हांवें स्विकार केल्यात खंयचेच गुलामपण म्हाका ना आनी मुखार दाखोवन दिल्यार हांव स्विकार करता कित्याक सुटका कितलें तूं स्विकार करता तितली तुका कितें मेळटा सुटका
कितलो खालतोच जाय पूत तुका सोडयता, गुलामपणांतले सोडयता, बांदपासांतले सोडयता. ही खरी सुटका मोगाळ भाव भयणीनो आमी वळखताना, आमी जाणा जाताना आनी आमकांच आमी खालती करतना खरी सुटका. शास्त्री आनी फारिजीव एकच एक चूक ते वळखाल्यात गी, दाखोवन दिताना ते खालते जाल्यात गी ना. पूत तुमकां सुटका दिता म्हणटाना ते कितें म्हणटात, आमी कोणाच्या संततीचे, आमी अब्रामाच्या संततीचे. धर्म मुखार हाडतात, त्यांची जात मुखार हाडतात आनी तांचे शिकाप मुखार हाडतात. आजी पळया लोक, ओ तो कितें सांगता म्हाका कळीत ना गी, म्हाकाय देवाच्या उतराचें जाणवें आसा, तो कितें सांगता म्हाका, ती कितें सांगता म्हाकाय पवित्र पुस्तक येता. आदर्श जायते आसात, आपणच बुद्धवंत म्हण चिंतले. हे फारीचे शास्त्री तशें आपणच बुद्धवंत, सोम्या ब्रासोड आमकां कळीत आसा म्हण ते चिंतले. पूण परत्यान जेजू म्हणटा तांच्या मुखारच म्हणटा, परत्यान ऐका. हां, पूत तुमकां सुटका दीत पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. ती मात्र खरी सुटका. तुजी सोबाय, तुजी शिकाप, तुजी ग्रेस्तकाय तुका आनी म्हाका सुटका दिना मोगाळ बाब. कितल्या दिसांक दितेली. आमची सोबाय कितलो वेळ, आमची जाणवाय कितलो वेळ, आमची ग्रेस्तकाय कितलो वेळ आसतली ह्या संवसारांत, चडच वेळ ना. खरी सुटका कुडीक की आत्म्याक, सुटका तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक मेळाजे मोगाळ भाव भयणीनो. इस शरीर को नहीं सजाओ, वो एक दिन मिट्टी में एक हो जाएगा. सजाना है तो आत्मा को सजाओ, वो एक दिन परमेश्वर से एक हो जाएगा. सजाना है तो आत्मा को सजाओ, वो एक दिन परमेश्वर से एक हो जाएगा. शरीर तो मिट्टी में मिल जाएगा, इसे क्या सजाओगे, कांय फायदो ना. कितली सुटका, कितले आमी खालती जाता, आमचे वळख खाता, तितलो आमचो आत्मो कितें जोडटा, सुटका जोडता, बांदपासांतलो सोडता. सोम्यान थंय खरो संबंध जाता मोगाळ भावा भयणानो. देवा थंय तुजो आनी म्हजो खरो संबंध जायची. सुटोवची पदवी अधिकार कोणाक दिला, सोम्याक आसा मोगाळ भाव भयणीनो. देखून तो म्हणटा हांवें सुटका दिल्ल्या शिवाय, हांवें तुमकां सुटयल्ल्या शिवाय तुमी संवसारांत सुटानात म्हणटा जेजू. आनी ती जावन आसा खरी सुटका. बापा सवे आमकां एक करता, देवाच्या दायजान आमकां एक करता, देवाच्या राजान तुका आनी म्हाका एक करता, ती सुटका. गलातकारांक बरोवन वचर 5 पयली वळ सांगता. आनी कित्याक तुका आनी म्हाका सुटका दिला, सोडयला. गॅलेशियन चॅप्टर 5:1 कित्याक ती सुटका सोडवून दिला, आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवांकाल परत्यान संपटनाशे सत्राय करा. आमकां स्वतंत्र जियोवच्याक आमकां ती सुटका दिला म्हणटा. कशें जियेजे आमी स्वतंत्र, बेंबिरांतना धर्माचे भेंगी, या लोकांचे भेंगी, या खंयच्या पार्टीचे आमकां भिरांत नासतना जियोंक तुका आनी म्हाका सोडयला. आमी चिंता कितें, एक मिसाक वचूंक म्हाका सुटका दिल्या, खाली एक बायबल वाचूंक, एक रेतीरेक वचूंक, इतल्यांच सुटका दिल्ली न्हय, तिच सुटका न्हय. धैर्यान जियेची, भिया विणे आमी जियेची, गुलामपणा विणे आमी जियेची, जेजूचो म्हजो खरो देव म्हण आमी जियेची. ह्या संतोशांत आमी भागीदार जायचे म्हणच्या खातीर आमकां सोडयला म्हणटा. सोडयला गी, सोडोना, तुमकां डावट आसा गी, कित्या खातीर सोडयला, खाली मिसा वचूंक सोडयला गी, रेतीरेक घेवंक सोडयला गी, खाली बायबल वाचूंक म्हूण सोडयला गी ना. स्वतंत्र जिणी जियेची, भिया बरी ती जिणी जियेची, कोणाचोच गुलाम जावं नजो. पवित्रत्व दिता ही खरी सुटका. हांगा खरी सुटका म्हणल्यार कितें गे म्हळ्यार आमी आत्म्यान देवाक एक जावचें, कुडीन ताणूं कितें संबंध पडला म्हळ्यार देवाक पयस करचें, तातूंत आमी कितें जोडीची, सुटका जोडीची. हांगा हो आमचो भाव आसा नित्यानंदा वैमू, ताणें हाज्या पयलीं साक्ष दिला, तुमी आयकला गी. तो 12 काम करनासलो वैमू, आयकला तुमी, 12 काम करनासलो. पूण हांगा येवन देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत म्हज्या कुटुंबाक दिसपट्टो ग्रास जाय वय, पोशिजे हांवें वय, पूण सोम्यांक मानवानांतलें काम हांवें करूंक नजो म्हण तें काम हांवें आतां सोडलां. इल्लो उणें सांबाळ जाल्यार हांव आतां दुसरें काम करता. तुमी आयकलां की साक्ष दिल्ली. ही सुटका, ही सुटका मेळाजी. स्वतंत्र जिणी जियोंक, सोम्यांक मानव आतां तें करूंक तुका आनी म्हाका सुटका दिल्या, सोडयला. हांगा 2 भयणी आसात, हांगा रेतेरिकेवच्यान 2 भयणी आसात. हांगा येवन देवाचें उतर आयकून ती स्वतंत्र जावन तांची जिणी तांणी जियेल्ली साक्ष दिला. म्हज्या लेक एका भयणीन सांगलां, तिचें खुद्द ब्युटी पार्लर आसलें. कितें आसलें, ब्युटी पार्लर. दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर म्हूण तें चलोवन आसली भयण. हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हें काम सोम्यांक मानवाना, पटी आसलें सत करचें काम सोम्यांक मानवाना. देखून तें ब्युटी पार्लराचें काम तिणें सोडलें, तें पार्लर तिणें बंद करन. ती भयण आतां फाल्यां येता रेतेरीक. आज सुटका म्हणल्यार कितें सोम्यांक मानवाना, मेसवाना, ताजे ताण तुवें आमी सुटका जोडीची. ही आत्म्याची सुटका जावन आसा. ही सुटका जोडीची, संवसाराच्या गुलामपणांतल्यान सुटचें जावन आसा सुटका मोगाळ भावा भयणानो.
आमी आणखी संसाराच्या गुलामपणांत रावून आमी सोम्यांत स्वतंत्र जावंक खंडीत जायना. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका कितें करता? बेश्टयता, तिदविता, सारकें करता आनी बऱ्या जिणयेक तरबेती दिता म्हणटा. बऱ्या जिणयेक तरबेती दिता आनी बरी जिणीच जावन आसा ही सुडका. हें सोम्या मानवाचें जिवीत जावन आसा तुजी आनी म्हजी सुडका. परत वाच बाय तें उतर. आमकां स्वातंत्र्य दिवच्या क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवाकाल परत्यान सांपडनाशे सत्राय करा. ज्या संवसारांत तुमकां सुटयलां, ज्या काळोखांत तुमकां सुटयलां, परत्यान त्या काळोखांत वचनाकात म्हणटा. परत्यान तें गुलामपण आदारिनाकात म्हणटा. कसली सत्राय दिता पळया देव. तुमकां भायर हाडलां, सोडयलां, नितळ केलां, म्हजी स्तुती करूं तुमकां योग्य केलां. परत त्याच जुवांत त्या गुलामपणान नाका म्हणटा सरेस्पर देव. आनी आमी स्वतंत्र जावन जी पवित्रत्म्या दिवची सुडका मोगाळ भाव भयणीनो, कोणाकच तूं अधीन जायनाय, कोणाचेंच गुलामपण ना. 2 कोरिंथियन्स 3:17 सांगता पळय, जंयसर सोम्यांचो आत्मो आसा थंयसर स्वतंत्र आसा म्हणटा. हर एकल्याक स्वतंत्र ना. 2 कोरिंथियन्स 3:17 कितें म्हणटा? हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा खंयसर सोम्यांचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. ಎಲ್ಲಿ ಪ್ರಭುವಿನ ಆತ್ಮ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ ವಿಮೋಚನೆ ಇದೆ. ಎಲ್ಲಿ ಪ್ರಭುವಿನ ಆತ್ಮ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ವತಂತ್ರ ಇದೆ. ನಿಜವಾದ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ, ಪಟ್ಟು ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ नाही. विमोचने म्हळ्यार कितें? डिलिव्हरन्स. सोम्यांचो आत्मो आसा थंय तुजें डिलिव्हरन्स जाता, तुका सुटका मेळटा. बंदपासनांत गुलामपण ना. मागीर कसलेंच नियमय ना. नियम आसा गी? खंयचेंय गुलामपण ना. हर एक सुटका तुका आसा. आनी ती कोण दिता? सोमी तुमकां. परत वाच बाय ती वळ. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. आमी थोडी रितीरीत आसा, मागण्यांत आसा, भावटांत आसा, आमकां आनीक थोड्यांक स्वतंत्र ना. कित्याक स्वतंत्र ना म्हणल्यार पळय, इजाया प्रवादांत देव उलोवन आयला. आमी इल्लें आयकोवया. आयजाया 29:13 आमी पयलें आयकोवया. लोक कितें करना आसा पळया. लोक कसो नियमाच्या अधीन आसा म्हण कळटा. इजाया प्रवादी कसो सांगता पळया. आयजाया 29:13 पयलें वाच. सर्वेस्परान म्हळें, ही पर्जा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता, वोंटांनी मात्र म्हाका मान दिता, पूण तांची काळजां म्हजे तोंड पयस आसात आनी म्हजेर तांकां आसा ती भक्ती, फकत तोंडपाट केल्ल्या मनशांच्या अज्ञांचें पालन. हेंच उतार सोम्यांनी सांगलां. मॅथ्यू चॅप्टर 15:7 आनी 8 आमी 7 वाच. माथेवाच्या वांजेलान जेजू क्रिस्तांनी पुनार केलें म्हणल्यार परत्यान सांगलें तें उतरां. तिंच आमी जेजू क्रिस्ताच्या तोंडांतलें आमी आयकोवया. कपट्यानो सहजते इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान सांगलें. परत्यान इजाया प्रवादाची उतरां तो उगडासा काडता आनी सांगता, कपट्यानो सहजते इजाया प्रवादान तुमच्या विशयान सांगलें, ही पर्जा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तोंड जायते पयस आसा. आतां पळया, आमी आतां हांगा आसले सगळीं एका पिरगेचे तावन आसा वय मू. आमी एका पिरगेचे तावन आसा. आसांव की नात? हर एकल्या आमी एका पिरगेचे तावन आसा. आमी पिरगेचें मिसाक वेता वय मू. वेतात की बसनात? वेता वय मू. थंय मिसांत आमी इगर्जेंत 1 या 1.5 वरां आमी आसता वय मू. थंय आमचे म्हणलेले मागणे खंयचे म्हणे आमकां करूंक आसा गी? कोणें शिकयल्लें म्हणाजी? तांणी कितें शिकयतात तें म्हणाजी. कितें म्हणा म्हणलां तें मात्र म्हणाजी, आनी कितें तें सांगतात तें मात्र म्हणाजी. थंय एक दीस वचून तूं सांग, अर्गा तुका जेजू म्हण मदें उबा रावन, कितें जातलें? तुज्या कुशेचें एक दीस तूं मागणें करतें, कितें जातलें? आतां पळया, आतां याजाक तो मिसाचें बलिदान पेटयतें आसता वय मू. आमी वणटांनी, तो म्हणटाना आमी वणटांनी हांव बदकी सर्वदा देव आमी म्हणटे आसता. त्या वेळार आमची काळजां खंय आसतात न्ही? जाय की याजाक कितें म्हणटा त्या उतरांचेर आमची काळजां आसतात गी. ह्या आमची काळजां आलतारी भुरग्यांचेर, या इशीन इमाज्यो आसात, तिशीन इमाज्यो आसात, या मस्त लोक आसा, ओ कापाड पळय, ओ भांगार पळय, आमची काळजां आसतात गी. हांगा कशें इजाया प्रवादी सांगता पळया, तुमी करतात ती भक्ती वणटांनी मात्र ती तुमच्या काळजांत जावन येना. कोणी एकल्यान सांग म्हळ्यार देखून तुमी सांगतात, कोणी एकल्यान शिकयलां देखून तुमी सांगतात, आनी ताका खुशी करचें मात्र तुमी सांगतात, तुमचें तुमी सांगानात. निंगी पोरण्या सोल्ल्यांत आमी वाचून आयल्यार एका दादल्यान वर्साक 3 फावटी म्हणी देवाळाक येवंक आसलें गी ना, कायदो आसलो. आनी कुटुंबा समेत वर्साक 3 फावटी ताणें येवंक आसलें गी ना,
कायदो आसलो म्हण करेक्ट 3 पटी ते वेताले. कोणी चडीत वचनातले. कित्याक चडीत गेल्यार 3 पटी वचना जाल्यार आतां आमच्या पिरगेचीं ती कायदो आसा न्ही. आयपेरा मिसाक तुवें वसाजेच आसा गी ना कायदो आसाजे वय मू वर्साक एक वंती गी तुवें दिजेच आनी ते थोडे तांचे कायदे आसात वय मू. आतां हांगाय आमी आतां ते आमी इगर्ज सोडया ह्या सभेक आमी येवया. हांगाय फादर जेरी सांगतात वय मू कितें म्हणटात हांगा सेवा दितल्यान वर्साक 1 पटी म्हणी एक वस्त तरी करचें म्हणटात वय मू. म्हणटा ती म्हणना तुमकां सांगलां की सांगाना आमी चीत दिता पळयते आसा एकच पटी येतात वर्साक. बरें पाद्राबाचे नियम पाळटात चुकोनी 2 पटी येनात. जर तुझे नियम तूं पाळताय तुज्या काळजांत तूं करता जाल्यार तुवें 12 तरी करयेत दिनात करयेत तुज्या काळजांत तूं पाळटा जाल्यार. कशे पाद्राबाचे नियम तुमी पाळनासात हांव पळयता. हर एक रितीन हांव आसा वर्साक चुकोनी दुसऱ्या पटी कोणी येना. एक रितीन सारकें करतात. देवान दिल्लो कायदो म्हण तुमी मनशाचें पाळतात. देखून म्हणटा तुमची काळजां म्हजे तान पयस आसा चुडका ना. आणखी भिरांतींत आसात. जेरी पाद्राबाच्या भिरांतींत तुमी आणखी जायतो लोक आसा. कित्याक येना जाल्यार पाद्राब म्हाका शेवेंतले काडटलो. ही सुडका खरी सुडका न्हय. तुज्या काळजान जिवची खरी सुडका. तुज्या काळजान मानून घेवची खरी सुडका. तुज्या काळजांतान करताय ती खरी सुडका. हांगा देखून जेजू म्हणटा देवाचें नांव काडटात देवाक मोदें हाडटात. देवाक मोदें हाडून तुमी मनशाचें मात्र पाळटात. आज आमी कायदे पाळून आसा मोगाळ भावा भयणानो. ही खरी सुडका न्हय म्हणटा. ही खरी सुडका न्हय म्हणटा तो. खरी सुडका एकलोच दिता. हांव म्हणटा जेजू म्हणटा हांव तुमचें दार गवळ्यांचो दार म्हणटा. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 9 ऐका. खरी सुडका दितलो एकलो मात्र तो तुका आनी म्हाका म्हजे थंय येतलो शाबित्यान भितर सरतलो भायर सरतलो म्हणटा. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 9 ऐका. हांवूच तें दार म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबित्यान आसतलो. जेजून खंयच्या दार म्हूण सांगला सांगा पळय एक पटी म्हाका. खंयच्या तो दार म्हणला. हांव सेवकाचें दार हांव गोवळ्यांचें दार आनी हांव आनी कोणाचें दार हांव सर्गींचें दार हांव जिविताचें पुराचें दार कोण एकलोच मोगाळ भाव भयणानो. हर एकल्यान भितर सराचें जाल्यार ताच्या मुखांतर मात्र भितर सरीचें. हर एकल्याक सुडका ह्या डोर ओपन करचें कोणें ताणें मात्र. शेळी जावं दी शेळयांचें दार गोवळ्यांचें दार प्रावद्यांचें दार जिविताचें दार सर्गींचें दार सगळें दार कोण तो एकलोच. तो एकलोच दार. आनी कोणी तुका आनी म्हाका वाटुक्ती करिना. एकल्यान मात्र तुका आनी म्हाका वाटुक्ती करीची कोणें जेजून मात्र. आनी कोणी तुका आनी म्हाका वाटुक्ती करूंक शकना. हो संवसार शाबीत गी. कितें शाबीत तुका आनी म्हाका सर्ग मात्र शाबीत. जेजू क्रिस्त खंय आसा तो जागो मात्र तुका आनी म्हाका शाबीत. हो संवसार शाबीत न्हय. हांगा पिडा आसा हांगा दूख आसा हांगा मरण आसा हांगा दुस्मनाचें राज चलता. तो मात्र जागो तुका आनी म्हाका शाबीत. आनी तें दार कोण शाबीत जाग्याक पावोवचें दार कोण जेजू. तो भायर भितर वेतलो म्हणटा आरामार वेतलो म्हणटा. आतां पळय आमचें घर आसा वय मू आमी आतां घरांनी जियेता. घरांनी तुजो पूत आसा एक गुलाम आसा. पुताक कसली सुटका गुलामाक आसा गी. पूत जाल्यार कसो घरा भितर वशेत हॉलांत वशेत बेडरुमांत वशेत किचनांत वशेत ताणें खंय वशेत वय मू. आतां एक गुलाम आसा कामाचो आसा ताणें तुज्या घरा भितर पुरा कडेन रिगोवंक जाता गी. हां येवच्या पयलें कालें करचें पडटा. डोर पूत डोर लॉक करून येता गी. कोंट मार सीदा भितर येता तुवें बंद केल्यार. सीदा कोंट मारून येता. कित्याक बंद केल्लें म्हजें घर म्हज्या बापायचें घर सांगता सांगाना. आमी टुकटूक करतले सीदा कोंट मार वयतले भितर मोगाळ भावा भयणानो. आमी गुलाम न्हय आमी सेवक न्हय आमी पूत. आनी तो खरो बापाय जेजू क्रिस्त. आमी कोणाक राखची गरज कोणाकी पांयदरची गरज कोणाली भीक मागची गरज ना. शाबीत तो वेतलो म्हणटा. पूण हो संवसार तुका आनी म्हाका शाबीत न्हय. हांगा पिडा आसा मरण आसा दूख आसा दुस्मान आसा. हो शाबीत न्हय. आमकां दिसता जावंक पुरो ग्रेस्के आसा खाण जेवण आसा भांगार शिंगार आसा न्हय शाबीत. सरकार लज आसा गी बें आसा गी कंत आसा गी थंय काजार आसा गी घरा बांदूंक आसा गी रीण काडूंक ना. काजार ना जाल्यार लोन काल्याक. घर बांदूंक ना जाल्यार लोन काल्याक वय मू. आमी लोन कित्याक काडटा बरें घर बांदूंक लोन काडटा काजार जावंक लोन काडटा बिजनेस करूंक लोन काडटा न्ही गी. थंय कांय आंगड घालूंक आसा गी थंय कांय बिजनेस करूंक आसा गी तुका लोन काडूंक आसा गी.
म्हाका हे 50 लाख लोन आसा म्हणून सांगून भोवंक आसा कितें कित्याक तो जागो शाबीत म्हणटा हांगा कितले आमी जियेल्यार हांगा शाबीत नाही हांगा रीण आसा हांगा लोन आसा हांगा सगळे संवसाराक संबंध पडलेले आसा आमी म्हणटा न्ही बेंबेरांत ना सर्गा राजार खंत दूख ना मेवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्वां हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका बेंबेरांत ना सर्गा राजार खंत दूख ना मेवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्वां हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका कित्याक सर्ग शाबीत आसा मोगाळ भावा भयणीनो जेजू शाबीत आसा मोगाळ भावा भयणीनो तूं आनी हांव आमी ताज्या हातांत आसा जाल्यार आमी शाबीत आसा पण संवसारांत आमी शाबीत ना सुरक्षण ना देव तुका आनी म्हाका पयलें रक्षण दिता रक्षणांत ये न्हय तर तुका शिक्षा कोणी चुकोवंक सोडिना बस मागीर साध्य ना पयलें तो कितें दिता रक्षण दिता रक्षण स्विकार करिनाय पुता मुखांतर शिक्षाय तुका तयार आसा कोणाय की म्हाका धर्न शाबीत जागो तो दाखयता शाबीत निवास तो दाखयता शाबीत जीवन खंय आसा तो दाखयता परत्यान तुज्या मूर्खपणा वरवीं तुज्या गर्व हंकारा वरवीं तूं तो शाबीत जागो सोडताय तुका मागीर कितें म्हणटात पळय शिक्षा मेळच्यान कोणी चुकोवंक मागीर जायना आज तो उतरा मुखांतर बेश्टयता तिदवीत आमकां बरी वाट दाखयता कित्याक आमी नाश जावंक नाश जावन नजो म्हणच्या खातीर आमी ह्या नासाच्या जाग्यार हांव शाबीत जाग्यार पावच्या खातीर आज हें देवाचें उतर मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा शाबीत ना म्हण देवाक कळीत ना गी दुस्मनाच्या हातांत आसा हो संवसारांनी तो पदवी चलयता म्हण देवाक कळीत ना गी म्हजी भुरगीं हांगा शाबीत नात म्हण ताका कळीत ना गी कळीत आसा देखून शाबीत जाग्यार तो आमकां व्हरूंक आपयता व्हरूंक तयार करता आनी तयार करूनच आसा ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर देखून तो म्हणटा परत वाचबाय हांवच तें दार म्हजे मुखांतर वेतलो शाबीतायान भायर भितर वेतलो म्हणटा हांवच तें दार म्हजे मुखांतर भितर सरता आनी कोण म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबीतायेन आसतलो तो भायर भितर वेतलो आपल्या पुता बरी भिरांत ना कोणाची स्वतंत्र मनशा बरी म्हजोच घर म्हणल्या बरी म्हजोच जागो म्हणल्या बरी म्हजेच बापायचे घर म्हणल्या बरी शाबीतायेन तो वेतलो खंय खुशी आसा थंय तो वेतलो अरे ते वसोंक ना ते आपडूंक ना गुलामांक मात्र ते वसोंक ना ते आपडूंक ना ते धरूंक ना ते गुलामांक मात्र नियमा तुका आनी म्हाका पुतांक भुरग्यांक नियमा नांत कसलेंच नियमा नांत तुका आनी म्हाका सौम्या सांगता संतोष मात्र बसयला म्हणटा कितें बसयला दुखीत आसात ती खंदीत आसात ओडोल भावा विक्रमान आमकां सांगलें न्ही गी सरेस्पराची स्तुती करतना ताका आराधना करता ताका मागीर खंतीन आमी करी जे गी दुखीन आमी करी जे गी तकली पोंदा घाल आमी करी जे गी म्हणटाना विचारलें वय मग तशें आमी करी जे गी कशें करी जे संतोष उक्कुते संतोष उक्कुते संतोष उक्के उक्कुते हालेलुया येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ त्यांचं सोम्याचे उतारे म्हणटा न्ही गे फिलिपिकारांक पयलें पत्र स्वर 4 तान आमी आयकोवया फिलिपी 4 वर्स सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा रिजॉयस इन द लॉर्ड न्ही गे रिजॉयस इन द लॉर्ड अगेन आय सेस रिजॉयस इन द लॉर्ड परत्यान सांगता म्हणटा सांपल कोणा सांगता संतोष पावाजी आनी कोणाय सांगता संतोष ना म्हणून अर्थ मोगाळ बाबा भयण्यानो ताजे तें आसा संतोष ताजे तें आसा उल्हास ताजे तें आसा सुडका आतां हें उतर बायबलांत आसा वय मू संतोष कितल्या जाणांक आसा आज संतोष कितल्या जाणांक आसा सदांय संतोष म्हणटा कितलीं जाणां तुमी सदांय संतोशांत आसात संतोशांत आसात गी बापाय मेलो म्हण खबर आयल्यार घोव बांयत पडलो म्हण खबर आयल्यार पुताचें एक्सिडेंट जालें म्हण खबर आयल्यार तो संतोष आसता गी आसल्यार तो खरो संतोष कसली खबर मेळूं तुजें धूव मेलें तुजो पूत मेलो तुजो घोव मेलो बापाय मेलो संतोष तुजो पाड जावंक नज खरो संतोष धुवेक कॅन्सर आयलें पुताक कॅन्सर आयलें ह्या आनी कितें जालें तुजो संतोष पाड जावंक खरो संतोष
पवित्रात्म्यान दिवचो खरो संतोष वायट खबरे वेळार तूं त्याच संतोषांत आसाय कित्याक तुका कसलीच खबर दूख हाडूंक सकना ह्या संवसारांतले कित्याक हांगा कोणच शाबीत नाही जीव आसुल्लोय शाबीत न्ही बोगाळ भावबडीनो भलायकेंत आसुल्लोय हांगा शाबीत न्ही पूण आमचो संतोष कितें जाता की म्हळ्यार डिवायड जाता कितें जाता डिवायड जाता मोंती पेस्त आयले म्हळ्यार एक हप्तो कोणा सांगता संतोष मागीर मोनी हे सांगता एक हप्तो संतोष खंयच्याय सांताची परब आयली म्हणटाना एक हप्तो कोणा सांगता संतोष त्या सांता सांगता संतोश केरेकट्याची परब आयली केरेकट्टे एक हप्तो संतोष कारकळची परब आयली कारकळच्या सांता सांगता एक हप्तो संतोष त्या जाल्यार सोम्यांचो संतोष उडा उडा आसना कोण आयकी सोडली सांडली सोम्यांक गेली थोड्यांक खाली खाणाचो आनी जेवणाचो मात्र संतोष बरें बरें रांदी जेय बरें बरें खाय जेय बरें बरें दी जेय खावन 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 मागीर निमाणे वखदां सवे संतोष मात्रे सवे संतोष खाया मात्रे खावन संतोष वखदां खावन संतोष थोड्यांक भोंवचें म्हळ्यार बारी संतोष खंय वयचें म्हळ्यार भोंवडी भोंवडी मारचें म्हळ्यार बारी संतोष त्या वेळार सोमी ना जेजूय ना भावार्थी ना कांय ना त्या संतोशांतच भागीदार देखून हांगा देवाचें उत्तर बायबलांत आसा वय सोम्या सांगता सदांच संतोष पावा म्हूण कोण पावता जाणान गे तुका खरी सुटका मेळ्ळ्यार मात्र तूं हर एक घडी संतोशानच बापाय मेल्ली खबर येवं बायल मेल्ली खबर येवं तुजे भुरगे मेल्ली खबर येवं तुका खंयचीच खबर दूख हाडिना हो जावन आसा खरो संतोष आत्म्यान पवित्रात्म्यान दिवचो संतोष मोगाळ भाव भयणानो आमची जिणी सारकी आसा जाल्यार आमी भिवची गरज आसा गी वी लीव रॉंग बिकॉज वी बिलीव रॉंग आमी कित्याक आज भियेता कित्याक आज आमकां दूख खंत आमी सत मानलां तर तें सारकें ना आमी सत मानलेलें सारकें आसा भावार्थ सारको आसा आमी भिवची गरज बिलकूल ना संतोषच त्या संतोशांत खंयच दूख मेळना कसलीच खबर तुका आनी म्हाका दूख हाडूंक शकना आतां पळया बरें एक भुरगें एग्जामाक बरें वचलां बरें तयारी करन तें एग्जाम बरें येयलां ताका भिरांत आसा गी रिजल्ट पळोवंक वेतना चॉकलेटां घेवन वेता गी वचना पयलेंच घेवन वेता कित्याक हांव पास म्हूण ताका गोत्त आसा पूण कोणें तयारी करूंक ना ताका गळपास म्हणून गोत्त आसा गी ना ताका चॉकलेटां सोडा ताका वचोंकूच भिरांत कित्याक हांव फेल वयर पडना म्हण ताका पयलेंच गोत्त आसा पयलोच तो दुखीत आसा देखून तुका आनी म्हाका आमी तयारी सारकी आसा बाबार्थ सारको आसा बुन्याद सारकी आसा केन्नाय भिवची गरज हो संतोष केन्नाय पाड जायना सदांच उरता थोडी मागण्या घेवन रेतेरी घेवंक येवन इतलें देवाचें उतर आयकून खंती बरीत कित्याक म्हणून म्हाका कळना तशें कोणी तुमी आसात गी इतल्या ह्या वर्त्या सरस्पराक जाणा जाल्या उपरांत आणखी खंत वचना दूख वचना कारण कितें तुवें आणखी सोम्यांक सोंड दिवं नाय निचाय की तुवें सोम्यांक सोंड दिलाय जाल्यार तुका ती खंत आसूंक नजो आतां तुका भुरग्याची खंत कित्याक आसा जाणाय की तुज्या भुरग्याक तुवें समर्पीत करूं नाय सोम्यांक समर्पीत केल्ल्या उपरांत तुका भुरग्याची खंत आसूंक नजो खंत आसा खंयच्या विशयाची तें तुवें आणखी सोम्यांक समर्पीत करूं नाय मागीर पाटियो मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 आमी आयकोवया कितें म्हणटा माते मो तंदुवास देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात हे सगळे सुचे अनभवडतेनी खंत करची कोणे पळया कोण खंत करता तो यमकोंडाक वेता खंय कोण खंत करिना तो सर्गाक वेता खंय खंयचें जाय तुमकां खंत करना यमकोंडाक वचाची की रडोन रडोन हांसोन हांसोन सर्गार वचाची पळया थोडी मागण्या घेतात रेतेरी घेतात देवाचे उदार वाचतात आयकतात पूर आसा पूण देवा लागीं तांचो कांय संबंदच ना खऱ्या देवा लागीं संबंदच ना तसले मात्र खंतीत आसतात तुजो संबंद देवा लागीं आसा जाल्यार तुका बिलकूल खंत आसूंक कोणा लागीं संबंद खऱ्या बापाय लागीं त्या देवा लागीं संबंद आसा जाल्यार तुका खंत ना पळया भावा रिक्सान आनी एक पुढे हांगा सांगलें देवाचें उदार दिताना तुमी आयकलां न्ही गी ताणें म्हणुल्लें सकाळीं उठा आनी दिंबयेर पडोवन कितें करा मागणें करा दिंबयो तुमचे ते गांठी आसात पळय पुटोवन पुटोवन रागात आयल्यार ओडना म्हूण ताणें सांगिल्लें आनी हात उबारन कितें करा मागणें करा ते हात मैजे बरी उबारन उबारन वळोवन गेल्यार कोणें ऊंट दिल्यार ओडना म्हणून आयकलें गी हें करी जी खंत करचो वेळ आसा पळय कितें करा दिंबयेर पडा ते गांठी पुटोवन रागात आयल्यार ओडना हांवें सकाळीं उठून
पयले दिंबेर पडून हात वयर कर हांवें मागचें मागणें सोम्या हें भुरगें तुजें, हें पतीण तुजें, आवय तुजो, हें कुटाम तुजें, ह्या कुटुंबाचो धनी तूं, येजमान तूं, बापाय तूं, म्हाका कांय खंत ना. सगळें तूं. आतां सगळें तो जाल्यार म्हाका खंत आसा गी? बिलकूल म्हाका खंत ना. तुमी पळया कशें देव करता गी कामां म्हणल्यार हांवें तुमकां धाकल्या खातीर सांगचें. गेले त्या एक डिसेंबराच्या वेळार हांव थंय एक हें आसा आमच्या ब्रह्मावार काय म्हणटा कंप्युटराचेर पळय काम करतात सायबर आसा. बरो मनीस म्हाज्या वळखीचो मनीस तो आनी बरो मनीस. एक दीस हांव केलें म्हज्या रेशन कार्डाचें केलें आधार कार्डाचें काम आसलें ताज्या लागीं गेलो. अशें उलयतना ताणें म्हणलें तुजें भुरगें कितलीं भुरगीं? हांवें म्हणलें एक भुरगें. खंय आसा? तें हांगा एजंट आसा अशें ते BDS करते आसा म्हणलें. ताणें म्हणलें वय गी आतां मस्त पुरा स्कॉलरशिपां आसात, आमकां दुर्बळ्यांक पयशे मेळटा, तूं इतले पयशे दिताय, काले पयशे तुमी दिजी, अशें स्कॉलरशीप आसा म्हणलें. वय गी म्हणलें हांवें विचारलें. ताणें म्हणलें वय तूं एक काम कर ताजी सर्टिफिकेट हाड, मार्क्स कार्ड हाड आनी रेशन कार्ड हाड, तुका हांव तें करून दिता म्हणलें ताणें. हांव गेलो दुसरे दीस पुरो डॉक्युमेंट्स ताणें सांगलें घेवन गेलो. 100 रुपया ताणें ताका हांवें फीस दिलें. गेल्या त्या हप्त्यांत हांगा रितीर जावन हांव पाटी वेतना 83,350 रुपया म्हाका आयल्यात. आतां प्रेज लॉर्ड म्हणा नाकात. 83,350 रुपया म्हाका आयल्यात. खंय जावन आयल्यात म्हूण म्हाका कळीत ना. कोणें धाडल्यात म्हणून म्हाका कळीत ना. शनिवारा वचून हांव कारार बसलां, इतले पयशे सोम्या खंय जावन आयले. मागीर वचून ती सोदना करतना ते मायनॉरिटी स्कॉलरशिपांत हांव आयलां. जर तुजी पत्ती आनी सरस्पराचेर आसा, विश्वास सरस्पराचेर आसा, तुज्या भुरग्याची, तुज्या घोवाची, तुज्या पुताची, तुज्या कुटुंबाची खंत तुका आसूंक आनी ताज्या खातीर आमी मागूंक नजो. जर म्हजो बापाय सरस्पर हांवें कित्याक ताजे लागीं मागाची? पुतान बापाय लागीं मागची गरज आसा गी? पूत भिकारी गी? न्हय. हांवें तेंचें म्हणचें हांव मागना सोम्या, म्हाका कितें जाय तुका कळीत ना गी? तुजें काम करता, तुजी सेवा करता, तुका विश्वास रावला ताका कळीत ना गी? कळीत आसा आनी दिता. योग्य वेळार गरज आसा तें सगळें दिता सरस्पर म्हणटा. कित्याक तो बरो, ताजी हर एक कृत्यां बरीं आनी उत्तम, सगळें तो वेळार कामां करता की करिना? म्हाका कितें गरज आसा जाल्यार 4 म्हयन्या पयलेंच म्हजी गरज पुरो जावन आसता. पीस बांदूंक म्हाका 4 म्हयने, पूण पयलेंच ताज्या पयलें पुरो तयार करून दवरता. कोण तयार करता? म्हजो सर्गीचो बाप, जाका हांव विश्वास रावला तोय म्हाका विश्वासी. भिवची गरज ना. कसली खंत करिनाकात म्हणटा. आतां फाटीं वचपाय त्या उतराक सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता आनी परत्यान हेंच हांव सांगता तुमी संतोष पावा. संतोष पावा. तुमचें बळेपण समेस्त मनशाक कळीत जावं. सोम्याचे येण्याचो काळ लागींच आसा. आतां कित्याक संतोष पावाचें कारणें दिता. कितें कारण? सोम्याचो वेळ खंतीन दुकान काडचो टायम न्ही. आतां तयार जावचो वेळ. संतोशान रावा, तयार जाया. लागीं सरा म्हणटा वेळ लागीं पावला. ताजो वेळ येवंक लागीं जाला. राखून रावा म्हणटा वेळ ना. खंत करूंक वेळ, दूख करूंक वेळ, कोणाची खबर उलोवंक वेळ. तुमी खबरो करूंक आयल्यात गे मागणें करूंक आयल्यात? आनी पटी विचारता. खबरो करूंक आयल्यात गे मागणें करूंक आयल्यात? खबरो म्हळ्यार कितें, मागणें म्हळ्यार कितें म्हाका सांगा. मनशाचे विशीं अनेक मनशां लागीं सांगल्यार ते जातात खबरो. मनशाचे विशयी देवा लागीं सांगताय ते जाता मागणें. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी देवा लागीं उलयची. खंती दुखाच्या वेळार मनशा लागीं आमी उलोवन बसचे न्ही. कोणा लागीं उलया? देवा लागीं उलया. आनी मुखार कितें म्हणटा? कसलोच खंत हुस्को धरी नाका. कसलोच गो मरोन दी, बायल मरोन दी, भुरगे मरोन दी, कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. देवाक कळीत करा. तवळ आमचे जणवय नाटापूंक नुजो जाल्लें तें देणें, देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतलें. मनशांनी केल्ल्या संवसारांत जायते आसा वय ताज्या जाणवयन. तें खंयचें आमकां शांती दिता गी? तें खंयचें आमकां समाधान दिता गी? मनशांनी केल्लें कितेंच आमकां शांती दिना, समाधान दिना. पूण देवान कितें केलां तें समाधान दिता गी? दिना. शांती दिता गी? दिना. खंडीत दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, 2 तरांची ग्रेस आसा ह्या संवसारांत. एक संपत्ती आनी एक शांती. खंयची बरी? एक संपत्ती आसा आनी एक शांती आसा. संपत्ती मनशांत, शांती कोणांत? संपत्ती आसल्यार ती आसता बरें. लोक तुका कितें म्हणटलो? सर महिमा दितलो वय मू. संपत्ती काबार जाता तुजी माय काबार, पूण शांती केन्ना काबार जाता गी?
देव तुका दिता रस्तोलो शांती दिता ती सदांकाळ आता उपरांत मागीर सस्नाच्या सस्नांक ती शांती आसतली ती केन्नाय काबार संपत्ती काबार जाता पूण शांती काबार केन्नाय जायना संसार आमकां संपत्ती दिता रस्तोलो आमकां शांती दिता कित्याक तो देवूच शांतीचो मोगाळ भाव भयणीनो ती केन्नाय काबार जायना देखून आमी निमाणें आयकुया फिलिपिकारांक बरयलें पत्र बसवर 4:8 आनी 9 आयकुया कितें बरें आसा सत आसा देवाक मानवाता तांतू मुखार सरा म्हणटा देवाचें उतर फिलिपी चॅप्टर 4 वर्स 8 आनी 9 वाच शेकी भावा भयणीनो भावा भयणीनो जें कितें सत आनी जें कितें मर्यादेचें निर्मळ नितीचें मोगा पात्र आनी बरें मना पात्र तशेंच उत्तम मन लेखचें आनी होगलीक फावो जाल्लें तसल्याचेर तुमचें गमन वरा देखून हांवें सांगतना तुमकां बेजार जाता थोड्यांक तुमचें काम तुमचें बिजनेस तुमचें रटावळीचें दिश्ट घाला कित्याक देव म्हणटा तें देवाक मानवाता गी मेसवाता गी तें उजवाडाचें गी तुजो दीस पडतो ग्रास वय पूण तो देवाक महिमा दिता गी सगळें चिंतून करा म्हणटा बरें कितें आसा देवाक मानवाता कितें मेसवाता कितें देवाक महिमा जाता कितें तें मात्र करा म्हणटा मनशाचीं उतरां न्हय हांव तुमकां कांय क्रिएट करन उलयलां कितें क्रिएट करन उलयना कोणें क्रिएट केलां तें रिवील मात्र करचें आमची उतरां गी न्हय कांय क्रिएट करिना कोण क्रिएट हांव करूंक वचना कोणें क्रिएट केलां तें खाली कितें करचें रिवील करचें मात्र सांगचें मात्र आमचें काम म्हाका विंचून काडला सांगूंक कितलो वेळ ताणें विंचून काडून दवरला तितलो वेळ हांव सांगता हांव वगो रावना कित्याक देवाचें उतर तुमकां शिकयलां तेंच म्हणटा मुखली वळयका मुझे लक्ष तुम्ही कितें शिकल्यात वा घेतलां आयकलां वा पळयलां तें पाळूंक फुडें सरा आतां फादर जेरीन आमकां चोरूंक शिकयलां गी फटी मारूंक शिकयलां गी पयशे घेवन पाटीक दिनाकात म्हणलां गी सांगा न्ही कोणा म्हणलें शिकयलां जाल्यार कितें शिकयलां तेंच पाळा म्हणटा बरें शिकयलां गी कितल्या फावटी पाद्र्या बाबा सांगलां बुद्ध दिला गी बळबुद्ध दिला बळबुद्ध दिला कोणें म्हणलें ಹಣದಲ್ಲಿ ಬಡವನಾದರೆ ಅಡ್ಡಿಲ್ಲ ಬುದ್ಧಿಯಲ್ಲಿ ಬಡವನಾಗಬೇಡ म्हणटा आज संवसारांत ग्रेस काय मस्त आसा मनशालागी पूण बुद्धींत तो मूर्ख जाला देखून कन्नडांत एक बरें उतर आसा ಹಣದಲ್ಲಿ ಬಡವನಾದರೆ ಚಿಂತೆ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಬುದ್ಧಿಯಲ್ಲಿ ಬಡವನಾಗಬೇಡ म्हणटात बरी बुध कितें आमकां शिकयलां देवान कितें आमकां ताजें उतर दिलां सगळें बरें दिलां हेंच बरें करूंक बरें आदारूंक देव आमकां फावो करून दी ही कृपा आमचेर आसूं दी बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.